जुलयात उक्ताडार आयिल्ल्या 12 लाख रुपयांच्या फटवणूक प्रकरणात एका मनशाक धरला। आरोपी मॅन्युअल डिकोस्टा सॅमसन फर्नांडीस ह्या आनीक एका मनशा बरोबर काम करतालो। विजाचे डॉक्युमेंट आनी अमेरिकेत नोकरी दिवपाच्या हेतान दोगांयनी कागाळ करप्यांक 12 लाखांक फटयल्लो। 2018 वर्सा ह्या दोगांयनी कागाळ करप्यांक फटोवन ताचे कडल्यान व्हडली रक्कम उकळिल्ली, पूण सुमार 4 वर्सां उपरांत कागाळ करप्यांक ताच्या विजाचे डॉक्युमेंटय मेळ्ळे नात आनी पयशेय। 11 जुलयाक ह्या संबंदात कागाळ नोंदयली। पुलिसांनी तपास करपाक सुरवात केली। तपासा निमतान पुलीस मुंबय पावले। जुलया सावन अटक चुकोवपी मॅन्युअल डिकोस्टाक पुलिसांनी थंय धरलो। ताच्या विरोधात पळून वचपाचो गुन्यांव नोंदयला। आयकात PI तुळशीदास नायकाक। 11 July 2022, Gurdas Lodlekar, residents of Dharmapur, Salsad, Goa, lodged his complaint to the effect that between 19 June 2018 to 17 June 2018 at Margam, Goa, accused person Manuel DaCosta, Samson Fernandez, residents of Dharmapur, without having valid recruitment license from the protector of the immigrant, induced the complainant to the part away with the cash of rupees 12 lakhs by depositing the same amount of accused number 2, which was further transferred into the account of accused number 1 on the pretext of providing visa documents and employment in USA to the complainant, and failed to do so, and also not return the money to the complainant, and thereby cheated the complainant to the tune of rupees 12 lakh. हेजेर एक FIR रजिस्टर केल्ली आसा की ह्या मनशान गुरदास म्हणटाच्यान कंप्लेंट दिल्ली आनी मॅन्युअल डिकोस्टा म्हणटाच्यान ताका चिटींग केलें 12 लॅक्साची, आनी हेका आयज आनी जसो ऑफेन्स जालो तेन्नाच्यान हो पळोवन नाशिल्लो आनी आयज ताका बॉम्बेच्यान धरून हाडला। आनी हेजो आनी एकटो आसा न्हू? आनी एकटो आसा, तो मेळ्ळा? तो मेळ्ळा, तो आसा, तो हांगा नावेली रावता, धर्मापूर रावता। दोन्ही अरेस्ट। आतां कितें सेक्शन कितलें? सेक्शन तेजे 420 रेड विथ 34 IPC and section 1024 of Immigration Act। गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक रावत।